विजय बाब सरदेसायाचेर सडेतोड टीका केल्या। एके वटेच्यान हें आमकां दिसता प्रत्येक खेपे हें घडटा की ओपोजिशन खंयचे तरी इश्यूचेर एकठांय येता, मागीर तातूंतल्यान एकटो किंवा दोग जाण अशे अळंग गायब जातात। कितें हें? तो तेंच जावपाक जायना न्हू, कित्याक काल जेन्ना डिसिजन घेतलें हें विश्वहिताच्या घरा वचपाचें डिसिजन, हें डिसिजन सगळ्यांक डिस्कस करूनच जाल्लें। सगळे ग्रामस्थां कडेन डिस्कस जाल्लें। तेच्या पयलीं युरी आमी वेलची बीन आमी आसले, आमी डिस्कस केल्लें की कोणाय तरी घरा वचपाकूच जाय, ना जाल्यार हांगा बसून भाशणां करून ताळयो मारून कांय जावपाचें ना। सो दॅट वॉज डिसायडेड आनी तें डिक्लेअर जालें म्हणून युरी चलपाक लागलो, सगळें चलपाक लागलें आनी एकाच प्रॉब्लम जावपाक लागलो। आतां कित्याक प्रॉब्लम जावपाक लागलो तें सगळ्यांक खबर आहा, बिकॉज ऑफ हीज फ्रेंडशीप। आनी ह्या लँड कन्वर्जनाचो बापूय गोंयचो पळयत जाल्यार विजय सरदेसाय आसा। 16B पासून हें चालू जाल्लें, म्हणजे ही ट्रीक जी आसा लँड कशी कन्वर्ट करपाची रिजनल प्लॅन सायडीक दवरून तें शिकोवपी आनी तो ट्रेन करपी विजय सरदेसाय आसा। म्हणून ताका तें दिसलें की आपूण थंय वचत जाल्यार परत आपल्याचेर गुळी येत काय म्हणून तो रावलो। आनी सदांच जें म्हणटा आमी युनायटेड ऑपोजिशन, युनायटेड, आमी जर युनायटेड आसात आनी युनायटेड कोण आसा तेणी बऱ्या मनान आनी बऱ्या काळजान आनी बऱ्या इंटेन्शनान तो युनायटेड आसपाक जाय, नॉट जस्ट फॉर द शो ऑफ एक फोटो मारलो जशें आमी मारलो नरकासुराक फोटो, तो फोटो मारून तशें जावपाचें ना। युनायटेड आसा जाल्यार तुजी मनां काळजां आनी तुजें इंटेन्शन मॅच जावपाक जाय।